Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. सगळीं मुगे मोगा भाव भयणां केशांय जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आख्ख्या संवसाराक सगळीं म्हजीं मोगाचीं भाव भयणां. म्हाका ह्या वेळार देवान धाडला म्हणून हांव आयलां. ह्या वेळार हांव बायबल वाचतालों. बायबल वाचून जाल्लो. देवान म्हज्या मनांत घातला आनी देवान हांव धाडला म्हूण हांव आयलां. ना तर हांव येवचो नासलो. म्हजीं मोगाचीं सगळीं भाव भयणां आयकात हांव कितें सांगता तें. सजमतां म्हजीं मोगाचीं भाव भयणां सजमोन घेतलीं म्हणून. हांव सगळे धर्माक आपणायता आनी रिस्पेक्ट कोत्ता. आनी तशींच म्हजीं मोगाचे भाव भयणां तुमचोय जायतो मोग कोत्ता आनी काळजाक दुखूय भोगता. जायते फावट आमकां देंवचार येवन आमकां तायण्यान घालता. बरें जावपाक जायते दीस लागतात पूण वायट जावपाक टायम लागना. आमी आवयच्या कुसब्यान जल्मांत येता तेन्ना आमी देंवचार जावन येना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो. आमी बरे देवाचे मुण्यारी जावन येतात. ह्या संवसारांत हे मोबायल येवन जायतीं भुरगीं त्रासान पडल्यांत आनी देंवचारान ताका आपणायल्यांत. बरे बेजीं भुरगीं आनी थोडे सैतानूय आमकां आपल्या ताब्यान करतात. आतां आयकात म्हजी मोगाची भाव भयणां. सेंतीदान आयकात. हांव हो व्हिडियो असो करिना वो तुमचो टायम पेडारूय करिना. आनी गोंयांत अशें पळोवन म्हज्या काळजाक जायती दूख भोगता आनी सजमतां म्हजीं गोंयांत आसतलीं. गोंयांत तुमच्या काळजाक उजो पेटला तांकां चड करून सांगता सगल्यांकूच. हांव खबर कोत्ता ती श्रेया धारगरकाराची न्हय. ताजी खरीच नांव. ताजें नांव पासून म्हाका तोंडार घेवपाक नाका. हांव जें पळय भुरगें दुसऱ्या भुरग्यांक आमच्या हिंदू भाव भयणांक तांच्या देवाक वो कितें तरी पोस्ट घातला कसलें पोल्युशन जाता अशें म्हणून. तो फाटल्या दिसांनी तुमचो वायरल जातालो आनी ते चेडवाक तुमी ताजे मायनय येवन गुन्या बक्षणे मागला. आपल्याची दुयेची चूक जाली आनी ल्हान तें भुरगें अशें म्हणून ताजे आवयन चूक मागली. आनी गरीब भुरगीं गरीब ती ताणें बावड्यान घोडये एक उमेदी टिकटॉकाचेर इंस्टाग्रामाचेर तो पोस्ट घातलेलो आसतलो. कोणाक जिवेशी मारूंक ना ताणें चुकोन ताजे लागीं घडला. आनी अशें ताजें तें शेरूय केलां तिवूय जबाबदारी वो थंयसर कॉमेंट केलां तिवूय जबाबदारी. आनी तें गरीब ताका बाबड्याक तुमी फॉरगिव करा. कारण ती बाबडी गरीब तांचो फेस्ताद पयल्यार कवता आनी म्हजें काळीज दुखता. कोणूच उलयना. सगल्या उजो पेटलो आसा म्हणून ताकाय बाबड्यांक तुमी मुखार सोदतात. ताका तुमी भितर उडोवपाक सोदतात आनी कितें करतात सोडून दियात. तुमी भोगसात तुमची एक भयण तुमची धूव अशी म्हणून ताजे आवयक पळयात. ती दुडवांकार पॉश मनीस न्हय गरीब ती. फाल्यां ते दुयेक लागोन तेन कितेंय रॉंग पावल मारलें वो जीव दिलो कितें जालें आनी फाल्यां तुमी त्या चेडवाक सोडलें जाल्यार त्या चेडवाची आवय सासणाक ना जातली. तुमी सॉरी मागतले गुन्या बक्षणे मागतले वयतले. एक चूक घडल्या ताजे लागीं. चड चुक्यो घडूंक नाय. आमच्या क्रिस्तांवूय आसात तितू सपोर्ट करपा जावं पूण आमचे क्रिस्तांवूय आसात ताकाय सांगता आतां तुमी उचांबळ जाल्यात. जेन्ना आमच्या गोंयच्या सायबाचेर गोंयचो सायब निमो वेलेंकारान उलयल्लें जाल्यार आमी वेलेंकाराक कितलो भायर काडून ताका भितर उडयला. कारण तो व्हडलो मनीस म्हणून भियेले. ताका कितें केलां तुमी जेन्ना सांगोळटा तशेंच कितें घडलां. फाराकान भारती रबिना टांडन हालेलुया हें प्रेज द लॉर्ड उतर जाणा जावन आमच्या बायबलाक तांणी जेजूक अपमान केला. ताका कितें केलें तुमी. कितलें तुमी भितर उडयलें. कितलें गुन्या बक्षणे लोकांच्या मुखार हाडून मागोवंक लायलें. आयज तांचो चॅनल कित्याक बंद उडोवंक ना. हे थोडे आमचे क्रिस्तांव आसात तांकां सांगता आनी हांव तुमकां खऱ्यानूच अप्रिशिएट कोत्ता जावं कुंकळकाराक जावं तशेंच बिचोलीकाराक. हांव तुमकां हें करिना इन्सल्ट करिना ना म्हूण कांय म्हणिना मोगाच्या भाव भयणांनो. हांव जायन तुमचो गांवचो पूत कोणाकूय सोज्या दिवपा
रुचनार बापान आमकां अधिकार दिवंक ना. तसोच तुमकांय मोगाचे भाव भयणांनो, तुमी जरी तर ह्या भुरग्याक फॉरगिव करना जाल्यार ते तुमचे धर्म जावं कोणाचे धर्म आपणायचे ना आनी पयस वयतले. आनी देवाक नाका असले जबरदस्ती करून हें करपाक. आमचो जेजू दयाळ काळजाचो आंकवार मारीक जल्माक येवन आमी पिडापीड नाका जाल्ली आडत्यो कोता म्हणून जेजू क्रिस्ताक धाडलो. जेजू क्रिस्ताचेर कितल्या जाणांनी वायट उलयलें. जेजू क्रिस्ताक कसो मारलो, किड्यांनी मारलो. जेजूच्यान जायनासलें एकाच मिनटां भितर तांकां देंवचारांक नाच करपाक. आमचो तुमचो सपोर्ट जाय आसलो, कोणाच्या गोंयकारांचो कोणाच्या संवसाराक सपोर्ट जाय आसलो. जेजू तुका कीड लागली, दुयेंत पडलो, कॅन्सर, पिडापीड भोगता, वळवळ्याचें वरण मागल्यार तो 1 सेकंडा भितर दोतोर नासतना बरो करता. जाल्यार जेजूच्यान इतू करूं जाता जाल्यार जेजूच्यान हें सगळें बरें करूंक जायना. जेजूच्यान ताका मारूंक जायनासलें, पूण देवाचे हातांत आसलेलो. जेजून कांयच करूंक ना. जेन्ना किड्यांनी मारलो जेजूक, देवान ताका मारलें. हें सैतान जावन आसता. अशीं आमी करून वायट घेयनाकात. हातूंत जे पळय तुमी जायते जाण आसात, रस्तो आडायलो आनी कितले केलां बरें वालो दिता, तुमी म्हजेर बेजार जायत. हांव बाबा त्या चेडवाक लागून. तितूंत कितले जाण देगू केन्नाच आपल्या जिवितांत पातक करिनासतना आसात ते पयले मुखार येयात. जे पळय आपल्या जिवितांत केन्नाच चूक करूंक ना आनी थंयसर आसा, तितूंतलो एकलोच मनीस मुखार यो आनी तो पयलो त्या चेडवाचेर फातोर मार. आपूण पातकी ना तो मनीस. हांव पयलें सांगता, हांव श्रियाचेर उलयना, हांव त्या दुसऱ्या भुरग्याचेर उलयता. त्या भुरग्याक कितें पोल्युशन जाता म्हणून घातलेलें ताजेर उलयता. आनी जरी तर तुमकां दिसता तें मायनर भुरगें 18 वर्सां कंप्लीट जावन 2 म्हयने जाल्यात, त्या भुरग्याक 18 वर्सां जावन 2 म्हयने कंप्लीट जाल्या आनी म्हाका देवान धाडला. आनी एक पाट सांगता तुमकां, बायबल वाचता आसतना म्हजो बायबल तेन्नाच काबार जावन हांव आयलां. तुमी त्या चेडवाचो खातीर मिनीन फिलीप कोस्ता बादशाह भितर उडयाय. ताका कितली सजा पळय पडटा ती सजा हांव भोगता. हांव हो विडियो करून पब्लिसिटी करून म्हाका हिरो जावपाक लोकां मुखार करिना. तुमी म्हाका हांगासर कितें धाडा पुलीस स्टेशनाचेर सांग, हांव सायन मारून दितां. जे पळय ते चेडवा सजा पडटा कितली ती हांव भोगतां. तेगे सजा हांव मुजये घेता. म्हाका उडयात आनी त्या भुरग्याक, त्या चेडवाक तुमी त्या आवयचे सांगाताक दवरात. कारण तुमचोय गुन्यांव आसा. तुमचोय गुन्यांव आसा. तुमी ताजे व्हिडिओ शेअर केल्या, कॉमेंट केल्या. जेन्ना तेणें पोस्ट घायला तेन्ना तुमी कोणें तरी ताका सांगलें बाये अशें घाली नाका, धर्माचें हें जाता तें जाता सांगलो जाल्यार त्या भुरग्या मुखार वयचें नासलें. तुमी फॉवर्ड केलां आनी कॉमेंटां केल्या आनी जाल्यार तें सगळें कॉमेंट केलें, कोणें शेअर केलें तेकाय धरात न्हू. त्या भुरग्याचो गुन्यांव ना. आयज टिकटॉकाचें आनी खंयचे कडेन कितू हें जाता. तुमी सारके त्या भुरग्या जिवेशी मारतात. तेणें कितें खून केलो? खून केले, तुमी किडनॅप केले, ताका कोण उलयना. पुलीस सोडटाय आपणागे मनीस म्हूण. फाटल्या दिसा ते सावंडे बायलेन फोंडे ती सायडीक एक्सिडंट करून आगता मारलोलो आनी ती बरी वेळ पेजात आनी ते घोवाचेर घायला घो ड्रायव्हिंग. तेदो तुमी कितू जाणांक जस्टीस दिलें? कितू जाणां त्या घरा गेले? कितू जाणांक भायर काडले? धरम म्हणलो कितें? धरम म्हणलो जाण एक एकल्याक घोराबो. मागीर धरम लागता. जरी तर ती तिगे घोराब्या जल्मांत येयना आनी तिगे माय बाय तुका शिकोयना आपणागे धर्म केसो तो, जाल्यार तूं खंयची देवा मानतली? माय बाय शिकोयताय म्हूण तुमी तो धर्म मानताय आनी माय बाय तुका खंयच धर्माचो आनी कोण धर्म तो तुका सांगलो ना जाल्यार खंयच धर्मा म्हूण तुका कशें कळटलें? घोराबो पयलो सद्या संवसारांत येता तो धर्म. आनी ह्यो सगल्यो आमी मुर्त्यो मातयेच्यो चुन्यांच्यो. देव हांगासर ना, देव वयर रावन सगळें पळयता. सगळें पळयता. देव फोडटात आनी कितें कितें करतात. ताका दिसता देव फोडले, इगोज्यो फोडल्यो, देवाक मारलो. ह्यो आमी मनशान बांदल्यात. देव बांदून वचना ती ह्यो इगोज्यो. आमच्यो इगोजीन मुर्त्यो आसात, फुरीज आसता, सायबिण्यो आसतात, त्यो मातयेच्यो चुन्यांच्यो तांकां पेंटींग केलां, देवाचें रूप दिलां. पूण सारको देव वयर आसा, सारकी सायबीण वयर आसा.
आमी होको तांचे रूप पळोवन आमी मागतात. हो सारको काळजाक म्हज्या दूख भोगल्या मोगाच्या भाव भयणांदो. रियली तुमकां सांगता, त्या भुरग्यान कोणाचो मर्डर केला ना कितें केलें ना, तेजे हातांतल्या एक मिस्टेक जाली ती मोबायलाचेर टीक टीक बरोवन करपाक उलोवपाक सोंपें जीबी आडून आमगेल्या. ती आवय गरीब, सारको प्रेशर घायना. हो स्त्रियाचेर तुमी कितें केलां तें मानून घेता, तेजी हांव उलयना, त्या दुसऱ्या भुरग्याचेर उलयता. तुमी सारके नाचताय ते, सारको हें कोताय ते, चिंताय ते सुवातेर आपणांगे भयण आसलोली, आपणांगे माय आसली, आपणांगे बायल आसली, करीत तुमी. आनी कोणें उलयलां ह्या भुरग्याचेर, पूण हांव फुडें सरलां. देवान म्हाका मुखार घायला म्हणून तेगे सजा हांव भोगूंक तयार आहा. खंयच्या टायमार म्हाका लेटर धाड, खंयच्या टायमार हांव येता. आनी हांव बेश्टा उलयना. खंयच्या पियाया बुली वच, खंयच्या सायबा बुली वच, कोणाच्या बुली वचय, म्हाका लेटर धाड, हांव येता. तेगेली सजा हांव भोगिता. हेच व्हिडिओ काडटा तरी म्हगेले बेश्टे, पूण हो व्हिडिओ काळजांतल्यान मान बागयता. म्हाकाय माय पायना, देखून म्हाकाय कळटा एक आवय गेलें दूख कितें तें. माय पाय म्हणली कितें तें दूख म्हाका कळटा. जायते जाण व्हिडिओ एडिट करतले आनी कितें करतले, करे, म्हाका प्रॉब्लेम ना. हांव मरपा बी ना आनी 24 hours मरण हाती घेवन वयता आनी हांव सगळ्यांक रिस्पेक्ट मान बागयता. वेलेंकारागे पयलो साय, आमगे गोंय सायबा तेणें कितें म्हणो तें. पारेकारान हॉलिडे काडून केलोली, कितें उलयले तुमी. आमगे धर्म आमकां, क्रिस्तांव धर्म आमकां शिकयता सजा दिवपाची तुज्या हातांत ना म्हूण, आपल्याच्या हातांत आसा, रुसनार बापाच्या हातांत. आमी जो मनीस आमच्या देवाची वळख ना न्ही, त्या मनशाक काडून आमी देवाची वळख दिवपाक जाय. तुमी शिकल्यात, तुमी व्हडले व्हडले कोण BEd आनी KEd आनी KEd CEd केलो का. आज हो बीड चोयन, हो लोकांगे बीड चोयन कोणू मनीस उलोवपाना. पूण हांव मिनीन फिलीप कोस्ता उलयता, कोणाक भिनासतना, डायरेक्ट फेस टू फेस. कोणूय जरी तर पातकी नासतना तो मनीस तरी वयता, त्या मनशान पयलो फातर मारचो. त्या आवयचो हांव व्हिडिओ परत परत पळयतां, म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ती म्हजी कोणूच लागना, ती हांवें केन्नाच पळोवंक ना, केन्नाच ती म्हजी फ्रेंडूय आसल्यार म्हाका खबर ना. पूण ती आवयन पळय गुन्या भोगसणे मागला, सॉरी मागला, आपणाची दुयेची चूक जाली पूण सजमोन घेवपाक जाय, सारकें फुरसार मारपा जायना. हो व्हिडिओ आख्खो संवसारा पावुंये, आख्खो शेअर करुंये, कारण म्हजें काळीज दुखता. फकत त्याच भुरग्यांनी तुमचे मिगे मोगा बाबण आज तुमी बीड कोण बॉळ बी मारता न्हू, तुमची कोणू पळय, तुमची बायल, तुमची माय, तुमचो भाव आसले, हांव तेंच कोत्ता आसलो. तुमच्या पासत हांव सजा भोगपाक तयार आसा, हांव मरपाक तयार आसा. म्हाका तुमचे कॉमेंट, लायक, शेअर ते करपा लागून केलो न्हय. हो हांव देवाचें उतर मानता. देवान म्हाका फुड्यांक आयला, कारण कोणूच मनीस फुड्यांक वयचो ना म्हणून. तूं वच, तुका ती कॅपेसिटी आहा, तुका ते गार्ड्स आसात आनी तूं आपलो जेजूचे भाशेन वावर कोत्ता. आनी हांव खऱ्यान उलयतां. तुम एक दिसा मादर तेरेसा कितें उलयलोले, आज हांव म्हणटा हांव जेजूचे भाशेन वावर कोत्ता. जेजू हांव म्हणिना, जेजूच्या भाशेन हांव वावर कोत्ता. आनी केन्ना जेजू जावपाचो ना, जेजू कंपेर करून जेजूचे भाशेन जेजूचें उतर हांव राखता. व्हिडिओ एडिट करे, कितें करे, म्हाका फरक पडना. जो देवान शिकयला तोच रस्तो वयता, कारण हांव बायबल वाचिता आनी बायबलाचेर शिकयलां तोच रस्तो हांव धरतां. भिवोन तो कितें उलयतलो, हो कितें उलयतलो, तो कितें उलयतलो, गोंय येतलो, मातलो, हें कोतलो, तें हांव भिना. आनी म्हाका पुलिसांक गरज ना, ना मिनिस्टरांक गरज ना, ना म्हणून मोदी गरज ना, कोणाच्या डायरेक्ट एकलो तुमचे मुखार येता. तुमी म्हाका मार्याय, उज घाल्याय, पेट्रोल घाल्याय, कितें करपा आहा तें कराय, तुमचे मुखार उबो रावता. त्या भुरग्यागे सजा मुजे दियाय. सगळें हांव सायन मान धाडटा, म्हाका DHL करून म्हाका धाडाय, खंयच्या टायमार हांव येता. फेसबुकाचेर कितें कितें घडटा. आमगे जेजू गेले खंयचे अमेरिका घेवन ती सायडीन, खंयचे कॅलिफोर्निया ती सायडीन,
जेजूगे ड्रेस घाताय मोडी अशें जेजू न्हेसलो तसले तोंडा कोणा दुकराय सरबत लायताय वो टोमॅटो केचप लायताय आनी सिटीन भोंवता आनी आमगे क्रिस्तांव आहाय ती जेजू जेजू मदीं पांय पडटाय ते जूम घेताय तो जेजू जेजून ते भाशेन केल्लें तो मनीस फेसबुकाचेर युट्यूबाचेर ते व्हिडिओ घाताय आनी पयशे हाच्या लागून आमगे जेजू रूप घेवन तींग देंवसराक परतूपा घाताय जेजू केन्ना सिटींग गेलो ना जेजू तेंपारी सिटी आसलोली जेजू तेंपारी शॉपिंग मॉल आसलोली जेजू तेंपारी शुटींग आसलोलें जेजूच्या नांवान तुमी आनी कोण अनपड अनएड्युकेट पळय हाय ती वचोन जेजू जेजू म्हणून घेताय आनी जितलीं बड पिक्चरां कॅसेट देंव काडटाय तेन्ना लोक रडटाय आवय जेजू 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 हांव केन्ना रावना कारण तो जेजू न्ही तो मनीस देवाक गेलें बायबलाचें बरयलें तितलें ते भाशेन एक्टींग करता पूण तुमी रडटाय जेजू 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 तो न्ही मनशाक जेजू म्हणूं जायना पूण तुमी पिक्चराची स्क्रीनीचेर घायले म्हणटकीर तुमी जेजू म्हणून रडटाय हें एक्टींग करप जेजूगे बायबलाचें आहा ते भाशेन जेजूगे मान जेजू दिवपा जावो आनी कोणा राग येयलो तो म्हाका डायरेक्ट सांग आनी म्हगे कॉन्टेक्ट नंबर घेयाय आनी म्हाका डायरेक्ट उलयाय आनी हांव काळजांतल्यान म्हगेलो आख्खे जितले पळय गोंय आहाय आज उठले कुंकोळकार पयलीं उठले मागीर बिचोलकार उठले वो तुमी केलो पळय तें कायद्यान केलां आनी काळजांतल्यान तुमकां सलूट मारता काळजांतल्यान तुमकां सलूट मारता आनी म्हगे गांव भाव तुमी म्हगे कुंकोळे कॉन्स्टिट्युन्सींतले हे सगळो तुमी वावर सदांकाल चालू दवरे कितेंय जास्टीस पळय तुमी दिताय तें जुइजाच्यान पुलिसाच्यान मंत्र्यांच्यान दिवपाक जाय हें जास्टीस पळय तुमी दिलां तेशेंकूय जेन्ना भुरग्यांक दोन जाताय किडनॅप जाताय कितें मर्डर जाता तेन्नाय तुमी होच पावर दाखोवपा जावो ना तें म्हगे भुरगीं न्हू आपणागे भुरगीं न्हू फकत देवा सपोर्ट केलो म्हूण जायना यशेंकूय सपोर्ट करपाक त्या तोंडान देवा मानता देवा लायक जाता तेन्ना खंयच्या मिनिस्टराच्यान पुलिसाच्यान खंयच्या चोरा गुंडा सोडून जायना वावर फुडें रे आनी हांव तूं म्हगे मोगा बाबळ्यान काळज आसा देव बरें करूं म्हणटा आनी कोणाकूय म्हगे व्हिडियोचेर राग येयला मोना घेवन रावनाकाय राग डायरेक्ट म्हणजे तोंडार उलय फेस टू फेस उलय मिन्नान गोंय व्हराय तुमचे मुखार उब कोराय होच पावर तूं आख्खो गोंयभर लोक आनी खंय भायले कंट्री गेलो तो पासून गोंय येयाय आनी म्हाका तुमचे मुखार उब दवराय म्हाका कोणाय पुलीस आलो मिनिस्टर आलो PM आलो कोणागेलो सपोर्ट नाका डायरेक्ट तुमचे मुखार येता तुमगे पळय काळजां पळय राग आहा तो भायर काडय तुमकां पळय कितें करपा आहा तें म्हाका करय हांव जेजू भाशेन डायरेक्ट तुमचे मुखार उबरां तूं म्हाका फातरान मारय पेट्रोल घालून उज घाल मारय गोंठ कातून उडयाय कुडक्यान कुडी करय नुस्त्या कातून ते भायर जाय तें करय ही आख्खी कुडी तुमकां भेटयता तुमच्या हातीन दिता हांव तोंडान उलोवपाना गाळी मारपाना आनी कितें करपाना डायरेक्ट तुमकां हांव सांगता कित्याक स्वता पासत जगोटा आनी स्वता उलयता आनी स्वता उलोवपाक म्हाका माय बाय भाव भयण कोण लागना सोत तें सोत फोट तें फोट तुवें लाख दिले करोड दिले म्हूण फोटी मारय म्हळ्यार मारपाना तिगे पयशे हांव घेता खरो फोटी मारपाक पूण ते पयशे हाच्या म्हाका सावधी बोलाकी आसपा जाय कितेंय वस्त घेवन हाडटलो जाल्यार ही सावधी बोलाकी ना जाल्यार तिका ते पयशे कितें करूं कोणशा मार ते आयज संवसारान हें सगळें आमी घेताय पूण कितें फायदो आहा ह्या संवसारान दोनू आमी वयताय त्या भुरग्यागे आवयचेर नदर घाले मातशें तर नदर घाले एक आपणागे भयण चुकोली आसून त्या मोबायला लागून त्रासान पडलें बरयन घायलें वा तोंडान उलयलें काबार करे कोणाक जीत मारना कोणाक धरम फोडलो ना म्हूण कांय केलो ना आनी धरम बरम फोडटाय ते इगोज फोडटाय ते आनी कितें तेंक कितें करपाचें आमगे इगोजी भितर पाद्री माताय रगत घाटाय तेंक कितें करपाचें भायल्यान तुमी कितें कर इगोजी भितर तुमी पाद्री माताय कितें करपाचें वेलेंकारा कितें करपाक जाणटे म्हातारो आहा तो चड्डो तेणें आमगे गोंय साहेबाचेर उलयलें तेका कितें हें केलें तुमी तो सेगाद आहा तेका कितें केलो पारेकार आमगेली गोंय साहेबा हॉलिडे काडून गेलो तेका कितें केलें सुसेग आमगेलो गोंयचो पेडार जाला काबार जाला म्हाका दिसना हेजे मुखार आनी गोंय उत्तो म्हूण गोंयांत चोय कितें एक्सिडंट जायन भुरगे मोन वयताय ते काजार तितून जावपा पावनाय भुरगे मोन वयताय कितको येताय म्हाल दिसां कितको येता पेसां कितको येताय तुमकां तें मातशें कळना हें चोय तें
संवसार काबार जाता आनी तुमी देवाक मागो मोताय साल्वार कर साल्वार देव केस कोतलो चोय अशें करून ती आमी पयलीं मालदिसां हाडटाय गोंयब्याची पेसांव घेताय पिलाता भाशेन हात दिताय कुशीन सोदताय आनी मागीर असो घडटा आतां बाणालेचो एलिस्टर म्हणलो म्हगे बरो फ्रेंड गूड सारको आतां तेणी फेक आयडी आनी कोणागे तेणी हें करून तो येयला कितें खबर ना पूण एलिस्टर तेगे जायते फोटो आहाय तितून सकाळीं तेणें म्हाका मॅसेज केली आनी फोन नंबर मागिल्लो आतां हांव बादशाह म्हणटा सगळ्यांक फोन नंबर दिलो टाक्क काळो स्क्रीनशॉट मला फोन नंबर दिलो मॅसेजराचेर फ्रेंड आसलो तो हालीं दिसां पयलीं फ्रेंड आसलो आज पयले फावटीन मॅसेज केले हॅलो हाव आर यू कितें घायलें तें काय हॅलो माय ब्रदर हाव आर यू एन युअर फॅमिली घायला मागीर गूड मॉर्निंग अशें घायला रोखडी ताणें म्हाका हें केलो फोन नंबर धाड हांवें फोन नंबर धाडलो स्क्रीनशॉट मारून फोन नंबर धाडटा बरो आहा आपणागे कितें फेसबूक टेस्ट जाला फ्रेंडागे कोणागेलो हें जाय म्हण लावलो कोड जाय म्हण लावलो आनी तिगे मोबायलाचेर म्हळ्यार कोड येतलो मॅसेज येतलो तो आपणाक फॉवर्ड कर कोड म्हणटा तेन्ना मागीर ट्यूबलायट पेटवली हांवें दिवं ना फोन नंबराचेर कोणाच्यान कांय करूं कित्याक तुमगेलो आमगेलो सगल्यांगेलो फोन नंबर आहा फोन नंबराच्यान कोणाच्यान फेसबूक हॅक करूं जायना हांवें ताका कॉल केलें व्हिडियो कॉल रिसीव कर ना म्हगे हिंग नेटवर्क ना तें ना तें ना तें ना कोता नेटवर्क ना जाल्यार तूं म्हाका मॅसेज केस कोता मॅसेज केश करून तुगे नेटवर्क मेळटा बरें मॅसेजान सोड खावपा जेन्ना तुका नेटवर्क मेळटा आनी तेदो मोकोडे तो कोड घे नेटवर्क पळयत आनी तेदो गरज तुका म्हजी जाय तुका नेटवर्क येता तेदोन तूं म्हाका उलोवपाक ट्राय कर ही तुमी गोंयकारां जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम वाक्य संवसार आहाय भुरग्यांक मोबायल घेवन दिले थोडी म्हणटाय भुरगीं शिकताय मोबायलाचेर पूण भुरगीं चड शिंकनाय भुरगीं चड मोबायलाची गेम खेळटाय तेंक बाबडे अशें करून आमचे भाशेन तकली ना तितली कोणें एफसी कोड आनी एफसी कोड मागीर जाल्यार ती पाक्कन दितली कित्याक तेंक दितू येना पूण तुमगे पर्सनल फोटो आसताय जावं चेडवाले कोणाले मोबायलेले ते मागीर कितें करले तो ताका कोड तो दिल जायतू ते तुमगे फेसबूक ते चलयतले तुमकां खबर दिवंक आसपाना तुमगे फेसबूक ते चलयतले तुमगे फोटो बी आसले तुमगे व्हायरल करतले तुमकां ब्लॅकमेल करतले तुमगे तोंड दुसऱ्या लायतले आनी कितें तुमगे भयणांचे बायलांचे तोंड दुसऱ्या लायन अशें करून फोटो व्हायरल करता म्हटल्यार तुमकां ब्लॅकमेल करतले आनी दुसरें म्हळ्यार तुमचो राग कोणाक म्हणटा ते कितें करतले तुमगे फेसबुका वयल्यान आसा कोणाक गाळी मारले बुरशे पिक्चर धाडले बुरशे उतरून लयतले तुमी कितें म्हटली तो समज मुगलो केलो ते भाशेन मुगे हॅक केलो आनी कोणागेले चेवडा बायली म्हणून गाळी मारली मुगे हेजे दिसा तुमी कितें म्हणलें आवय बादशाह म्हाका गाळी मारता आख्खो संवसारांत तुमी व्हायरल करतले मिनीन म्हाका मिनीन बादशाह पूण हांव कोण हें कोत तो कोणें मुगे हॅक केलो तो हें चिंताय मुगे मोगा बाब भयणांदो भुरग्यांचेर नदर घालाय तुमी आनी त्या भुरग्याकूय सांगता ज्या भुरग्यान पळय ते हिंदुवांगे कितें धुंवर जाता आनी पोल्युशन जाता म्हूण गायला तूं दूद पिवपा भुरगीं ना बाये दूद पिवपा भुरगीं ना गोडी तिगे मामीन तुका सारकी देख रीत दिल ना धर्मा वयली कितें तें हितू शिकोत तूं आतां जाल्यार तुका खबर ना धर्माचें कितें उलोवपाचें कितें का तें तूं तुमगे मंदिरां देवळां बिवळां खंयची बी वचना कितें वायट तें तुका कळना अशें करून उलोवपा अशें करून बरोवपा न्हवऱ्या मॅसेज बरें करपा तेदो मायनर लागनाय डेट मान झाडां वचपा हिंग वचपा थिंग वचपा आंकवारपणी माय जावपा येदो पळय तुमकी मायनर आसनाय म्हणून आं येसो धर्माचें उलयता तेन्ना तूं मायनर जाताय इस्कला वयता आसतना तुमी डेटी वयता हिंग दोंगरार वयता थिंग दोंगरार वयता मायक सांगताय तुमी ट्युशना वयता कितू जावं कॉलेजी भुरग्यां दिवून चोयलां कुट्टोरी कॉलेजी आमगे गांवां जायन हांव सांगता कुट्टोरी कॉलेजी भुरगीं आमगे थिंगा लेप्रजारी म्हणटाय थिंगा ते दोणा 10 वर्स 15 वर्सां आदी कॉलेज वयतालीं आनी ड्रेस जातालीं बेगांगान टॉयलेटी वचोन इस्कलाच्या ड्रेस चेंज करून न्हवऱ्या मार तोंडा बांदून इस्का बांदून थिंग येवप थोडी कॉलेजी ड्रेसाचेर येतालीं थिंगा आमी कितू पाट हातरायताले थिंगा दोंगरार आमगे थिंग येतालीं कोण कोणाक घेवन हातरायताले ते कॉलेजीन हांव पेडात मागीर पूण तुमी कितें म्हणटा आवय आपणें बरी कॉलेजी गेल्या कॉलेजी आसना दोंगरांची आसत आतां म्हणटा तें मातशें सुदरलां जाय जाणां सांगता तुमकां
अशें करून त्रासां पडलो म्हणटरी मागीर जाता तें काल पयर केदोना कोणागे भुरगें मिसींग जालें म्हूण घायलोलें फेसबुकाचेर मिसींग जालो म्हूण मागीर कितें जालें म्हणल्यार तें भुरगें मेळ्ळें 2-3 दिसान तें भुरगें कोणा न्हवऱ्या बारू खूंय हॉटेलां खंयचे कोणी सांपडवलें आनी मेळ्ळें काल कितें काय म्हणल्यार तेजो अर्दो फोटो घायला त्या चेड्या बारू तें मिसींग जालो तें आनी थिंग बरोवन घायलें हॉटेलांतलो म्हूण जेन्ना हॉटेलांत आसलो जाल्यार मेळ जाल्यार त्या चेड्याक फोटो घातलो नाजाल्यार तुमी दुसरे फावटी मिसींग जालो म्हूण घायनाकाय डेथ म्हूण घाले सोमतें डेथ म्हूण घाले दुसरे फावटी अशें करून घायनाकाय न्हवऱ्या बारू सांपडोन जालें म्हणटरी हॉटेलां मेळ्ळी म्हणटरी तुमी ओद कुडी घाताय कारण कित्याक तें थिंग पाकापूक ओपन येयला आनी मागीर तेसो घाताय उदी बार घाली नाकाय तुमी गोंयच्या पुलिसांकूय ट्रस्ट सांगताय गोंय सरकाराकूय ट्रस्ट सांगताय मागीर सरकार घेवन तुमच्या भुरग्यांक पुलीस घेवन वयताय तुमी डेटी बेटी भोंवताय आनी मागीर पुलिसां अपमान करताय तुमी आनी त्याचे भुरग्याक जितेमान उडयलोलें थिंगा जाल्यार तुमी पुलिसां ब्लेम करपाची पुलिसांय ड्युटी म्हूण तुमी हिंगा थिंग दोंगराय कोंबिगे गुडां वयताय थंय पुलिसां सांगून वयताय आमी वयताय म्हणून आनी अशें करून कोण उलयता तांकां पुलिसान अरेस्ट करपा जाय जाल्यार अशें करून मिसींग येयलें जाल्यार केन्ना कोणाले व्हिडियो शेअर करपा ना फोटो शेअर करपा ना अडगासतले तुमी आपणागे भुरगीं चुकोवलीं आपणागे भुरगे भाशेन हें केलें म्हणटरी तेन्ना तुमी ओद फोटो घालप आनी तेंच्यांनी खूंय आसलोलें जाल्यार तेन्ना फूल फोटो घालपाचें दाखोवया आपणागे भुरग्यान केसो कांड करून येयला आपणागे भुरगीं खंयचे कोडी लिपापोती खेळोन येयले ते खंयचे कोडी पाकापूक करून येयले ते आगे संवसाराक कोण दी त्या जाणा वायरल करे त्या जाणा पोस्ट करे नाजाल्यार घाली नाकाय आनी कोण पोस्टींग घाताय तेंकांय सांगता केसो फालतूर हेजे घायनाकाय तेसो भुरग्यांगे म्हणटा शेअर करपा आनी अशें करून सांपडलो जाल्यार खूंय आनी म्हाका वॉट्सॅपाचेर देखून धाडी नाकाय ना तुमचो दिता शेक तुमचें जोडटलो तशें करून घाता जाल्यार म्हाका घायनाकाय म्हगे उलो सारकें स्ट्रेट एवे कित्याक हांव जेजू सांगत तो रसनार बाब सांगत तो रस्तो चलता स्ट्रेट एवे आनी एक फावटी हंबल रिक्वेस्ट गोंयचे हिंदू भाव भयणां तशें क्रिस्तांव भाव भयणां त्या चेडवा फॉरगिव करे तेगे एक चूक जाल्या व्हडली घेवन बसनाकाय देवान तुमच्या हातीन दिलो ना ताका सजा दिवपा देवा हातीन आहा आनी तुमगे देवा वयलो तेका विस्वास पयस करून दिनाकाय मागीर लायफ टायमान ते खंयचो धर्म मानपा ना फॉरगिव करे बक्षण दियाय आनी तेका परत आनी तुमकां जायना न्ही तुमकां जायना तुमकां खरजोता सारकें खाता न्ही जाल्यार त्या चेडवागे केसां मुजे घेता ते सुवातेर तुमी म्हाका घाले आनी तेका मायपाचे उलय धाडे जो राग त्या चेडवाचे तो मुजे काडे तुमी जाय तें करे इतल्यान मुगा बाब भयणान मुगे व्हिडियो काबार करता आनी काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा थँक्यू वेरी मच म्हणटा आनी आय लव यू म्हणटा आनी कोणाक रागू येयलो जाल्यार आय एम वेरी सॉरी म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जीजस एंड थँक्यू जीजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जीजस जें तुवें म्हाका उलोवपा लायलोलें तेंच हांवें उलयलां तेजे भायर आनी कोणाचेरी व्हिडियो हो हांवें केलो ना कारण हें तुवें म्हाका धाडलो तेंचें हांवें उलयलां सगलें आय लव यू थँक्यू हे सगले म्हगे व्हिडियो शेअर कोताय आनी पळयलें आनी जे कोण म्हगे व्हिडियो आयकोन सजमीकाय घेताय आपणागे धर्मा कडेन देवा कडेन हीच सांग त्या भुरग्याक फॉरगिव करचें कोताय आनी केलें जाल्यार तेंचे तूं बेसां घाल आनी सगल्यांक खुशालकायेन शांतीकायेन दवर आनी नव्यान पातक करिना जावपाक ताका बरी बुद्धी दी काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच आय लव यू तुमकां